भाग्यवान कुर्साचे कुरवेन कुरवेन निवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्गींचे राणी उल्हास पाव हालेलुया. कित्या जाका तू वावंक फावो जाले हालेलुया. तो आपल्या सांगल्या बरी जिवान जाला हालेलुया. आमा पासून देवा लागीं माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव अंकारी मोरये हालेलुया. कित्याक सोमी करूनच जिवान जाला हालेलुया. प्रार्थना ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांक तुवें दया केली. ताच्या माया अंकार मरे मरे फात सासण्याच्या जिण्याचो संतोष आमकां लाभो कर म्हण आमी मागता. त्याच क्रिस्त आमच्या सम्या मरिफात आमेन. महिमा बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या आणि पवित्र आत्म्या महिमा बाप्पा आणि पवित्र आत्म्या आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझ्या नाव पवित्र जावन तुझ्या रासम कायम तुझी खुशी सरकार जाता तशी या संसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास समकादी आणि आमी आमची सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदका भोगोस आणि आमकां ताळणे पडू दी नाका पूण वाईटांतले आमकां निवार. मान बरे कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझं देवान स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आम्हा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझं देवान स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आम्हा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझं देवान स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आम्हा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदा सर्वदा आमेन. 350 हे वर्ती भासोणी अशी आसा की किर्तनान 31 वळी 14 साम चॅप्टर 31 वर्स 14 एकडे आमचो हात उक्तो दर्यान सकाळीची वेळ जाता जाल्यार आनी सगळी हे देवाची उतार सांगात म्हणया. पूण हांव सर्वेस्परा तुजेर पातयेता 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 हांव म्हणटा तुंच म्हजो देव हांव म्हणटा तुंच म्हजो देव हांव म्हणटा तुंच म्हजो देव हांव म्हणटा तुंच म्हजो पूण हांव सर्वेस्परा तुजेर पातयेता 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 हांव म्हणटा तुंच म्हजो देव हांव म्हणटा तुंच म्हजो देव. वळी 15 तुज्या हातांत आसा म्हजें जिवीत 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 म्हज्या पाठीक लागलेल्या म्हज्या पाठीक लागलेल्या म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका निवार म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार म्हज्या पाठीक लागलेल्या म्हज्या पाठीक लागलेल्या म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका निवार म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका निवार म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हज्या पाठीक लागलेल्या म्हज्या पाठीक लागलेल्या म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका निवार म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका निवार म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार. बघाच्या न्हू जण एकल्यांक देव बरो आशिर्वादाचो बेसोसो दीस आयच्या दिसा फावो करूं. आज अपूर्वेचे उतार आमी आयकले सकाळीच्या वेळा अपूर्व मागणें केला किर्तनांत 31 वळी 14 आनी 15 साम 31 वर्स 14 and 15. पूण हांव सर्वेस्परा तुजेर पातयेता. हर एक दिसा देवाच्या पातयेवन आमचो दीस आराम करया. कित्याक आमच्या भितर थोडी सकत आज प्रत्येक तर आमच्या पाठीक लागून आसा. कित्याक आमकां केदां सकयल घालचें म्हणून वळी 15 म्हणटा तुज्या हातांत आसा म्हजें जिवीत म्हज्या पाठीक लागलेल्या म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका निवार म्हज्या पाठीक लागलेल्या म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका निवार. त्या खातीर म्हजें जिवीत तुज्या हातांत आसा. हर एक दिसा आमचें जिवीत त्या समयाच्या हातान भेटोवन दिवंक जाय. हर एक दिसा आमचें जिवीत त्या समयाच्या हातान दिवंक जाय. म्हजें जिवीत तुज्या हातांत आसा. खंयच्याय मनशाच्या हातान न्हय खंयच्या कोणाच्या हातान न्हय देवाच्या हातान आमचें जिवीत आसा. त्या खातीर आमी कितले कश्ट भिवची गरज ना. एक ना एक दीस आमकां उखलतलो देव आमच्या सांगात आसा. विस्वासान रावया विस्वासान रावया. म्हज्या मोगाचे न्हू पेद्रून जेजू 3 पटी नेगारले. मोगाचे न्हू जाल्यार जेजू ताची दैवीक काकूत पेद्रूचे रस्ते वयले. कित्याक म्हळ्यार
तो इगस मतेचो खांबो जावंक पावलो म्हज्या पयलो पापसाहेब जावंक पावलो कित्याक हर एक घडी सुम्याचेर पातयेणी पेद्रूक आसली आज त्या खातीर एनायाक पेद्रू म्हणटा गे अपूर्व म्हणटा एनाया जेजू तुका बरो करता उठ 8 वर्सां हांतुळणार आसा उठ तूं जेजू तुका बरो करता ती पातयेणी म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या जण एकल्या जिवीत आसूंक जाय आज म्हज्या मोगाचे न्हू आमी घेवया देवाचें उतार लूक चॅप्टर 24 वर्स 13 आज लुका प्रमाणे शुभ वार्ता 26 ओळी 13 एकडे वाचया आणि त्याच दिसा तांचे मधले दोग जण जेरुसलेमांत 7 मैला पयस असलेल्या एम्माउस नावाचे हळ्ळेक पयण करून वेताले घडिल्ले सर संगती विशयान ते एकामेका उलयत असले अशे सांगता उलयतानी चर्चा करून वेत असताना जेजू खुद्द लागीं सरलो आणि तांचे बराबर चलोंक लागलो पण तांकां ताची वळख मेळ्ळी ना तांचे दोळे बांधलेले बरी जाल्ले जेजून तांकां विचारले तुम्ही चलता चलता कसल्या संगती विशयांत उलोवन तर्क करीत आसात तवळ ते थंयच रावले तांची तोंडां बावल्ली तांची तोंडां बावल्ली एमाउसच्या वाटेर जेजूचे 2 6 चलोवन वताले आपल्या गांवां पाटी वेताले म्हळ्यार जाले मुक्त जाले आनी कांयच ना आमचे मेस्त्री कुर्सान मारला आनी कांयच ना तो मेला म्हज्या मोगाचे न्हू ते बावून तेजी तोंडां बावून घरा पाटी वेताले म्हज्या मोगाचे न्हू जेजू तांच्या मदें उबे रावलो तांच्या सांगाता जेजू चलोंक लागलो खंयचे तर्क करता आसत तुमी तर्क करन तुमची मुखां म्हळ्यार बावलात तुमी खंतीन आसात तुमी देदोस्पर जाल्ले बरी आसात जेन्ना जेजू तांच्या बरोबर चलता आसतना जेजू तांचेर उलयत आसतना तांची मुखां म्हळ्यार परजळोंक सुरू जाली मात्र न्हय म्हज्या मोगाचे न्हू जेजूक तांणी आपयले तांच्या सांगाता जेजून उंडो मोडटा आसतना ताचें रूप ताणें दाखयलें हर एक दिसा आमी मेसाच्या बलिदानांत उंडो मोडटा आसतना जेजूचें रूप आमी पळोवंक जाय हर एक आराधनांत म्हज्या मोगाचे न्हू आमी जेजूक पळोवंक जाय जेजूचें रूप आमी पळोवंक जाय म्हज्या मोगाचे न्हू परच्या गुड फ्रायडेच्या मिडनायट सुमार 1.5 वरां तावन 3.5 वरां म्हणजे होल नायट नील डावन करून सुमार 3 घंटे हांव मागून आसलो एक दैवीक अनुभव त्या राती हांवें पळयल्लो की सुमार 3 घंटे म्हणजे तळांतलें दुकां कित्याक म्हूण कळीत नासलें हे दैवीक अनुभव हर एका दिसा आमच्या मागण्यांत आमी दैवीक अनुभव करूंक जाय एमाउसच्या वाटेचे दोगांय जाण सिसांनी जेजूचो अनुभव करून घेतलो जेन्ना उंडो मोडटा आसतना जेजूची सकत ताणें अनुभव केली मोगाचे न्हू हर एका मेसाचें बलिदान हर एका आराधनांत हर एका मागण्यांत आमी सकत जेजूची अनुभव करीचे जावं फुडें आमी सुकता जावं फुडें आमी सकयल पडला म्हणल्यार तशें मुक्त जालें म्हण अर्थ न्हय जावं फुडें सलवणी आयला तुजें जिवीत तूं फ्लॉप जालें तुजें जिवीत मुखार वाटना कन्फ्यूज जावन आसाय हे अर्थ न्हय की तुजें जिवीत एंड जालें म्हणलें न्हय उडास चोरा अनेक होप आसा अनेक वाट आसा ती वाट जावं जेजू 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 हांव सांगता कितलीं घडिता तुमच्या मुखार फाटल्या दिसांत हांव तुमच्या मुखार दवरूंक साध्य आसा 2.5 वर्सां पयले कॅनडा गेल्ल्या तरणाट्यान म्हणलें की टोटल म्हजें जिवीत फ्लॉप म्हण चिंतलें फ्लॉप एंड आनी सगळ्यांनी सांगलें तूं बरो जाय न्हय कुटुंबांत म्हाका खेळ्ळें सगळ्यांनी म्हणलें युजलेस म्हणलें कित्याक लास्ट हांव ड्रग्स पिवंक लागलो युजलेस म्हणलें लास्ट म्हाका आदार दिल्लो एका व्यक्तीने जावन आसा तो याजाक तो व्यक्ती याजाक म्हणा लागलो की सगळी तुका युजलेस म्हणून दी सगळी तुका नाकारी पाडारी काण्णुडो दी बट एक उडास तर तुजो जेजू तूं काण्णुडो आसा पुता आज तुवें ड्रग्स सोडिचे ह्या सकाळ म्हज्या बावळ्या हात दवरून भुसयता आसतना म्हज्या दोळ्यांतल्या दुकां बायस सरली आनी ह्या जाक म्हणा लागलो की हर एक दिसा ल्हानशे मागणे आयक म्हणून आमचे चॅनल दिले आनी सदां त्या तरणाट्यान मागणे आयकले आनी तो भुरगो म्हणा लागलो की ह्या जाकान म्हज्या भुजार हात दवरता आसतना कितें वर्ती सकत हांवें अनुभव करेंतली आनी ह्या जाक म्हणा लागलो पुता इगर्जेन ताबर्नाकलान जेजू आसा वस आनी अर्दे घंटो बस तुका तो भुसयता तूं आदरता आजच तुज्या जिविताक वाट तो दाखोवन दिता आजच फलां न्हय आज तुज्या जिविताक वाट दाखोवन दिता हांव बसलो अर्दो वर 1 घंटो
दोळ्यांतली दुकां गळ्ळी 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 परतून ह्या जाका वचून सांगलें म्हाका एक कुमसार जाय फादर. आपूर बायर म्हणजे कुमसार जालो. सगळें म्हणजे जिबी सुम्याक समर्पण दिलें. सलवानी एंड म्हूण चिंतलो त्याच व्यक्तीक म्हजी चिजून म्हाका रेस केली. ह्या गांवांत बरें काम करनासा, कामा वयर कामां म्हाका बरे पयशे जोड नासा, म्हजो फुडार जेजून परतून बांदून हाडलो. त्या खातीर दावीद गादाक म्हणटागी आपूर बाय म्हणटागी मनशाच्या हातान पडचे नाका, आमी देवाच्या हातान पडया. मगाचे न्हू ह्या सकाळीच्या वेळार आमी जण एकली देवाच्या हातान आमी पडया. देवाच्या हातान पडले वयसना 101% म्हाका आनी तुका एक वाट दाखयतालो असतो. तो फसोंक दिना, तो कश्टान पडोवंक दिना. म्हज्या मगाचे आमचो देव, आमचो मोग करतलो देव, आमचो देव ताच्या उजव्या हातान आमी उखालन धरतलो देव. आमचो देव वाट आमची, आमचो देव सत आमच्या जिवितान, आमचो देव आमच्या जिवितान आदार जावन आसा. त्या खातीर म्हज्या मगाचे आस्त हांव आमची पातीनी पूर्ण पातीनी आमी जेजूचे दवरया. दिसान दीस आमचो भावार्थ आमी वाडयची. भावार्थ सगळ्याला पडचें न्ही. एवरी डे आमचो भावार्थ डे बाय डे डे बाय डे डे बाय डे इल्लो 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 भावार्थ आमी चडयते रावचे. केदां आमी सकयल पडल्या वेळार आमी कश्टांनी बांदून हाडलो भावार्थ, आमी भावार्थाक आमी धोको दिवंक नसो. आमी सकयल पडच्या परिस्थिती आयला न्ही परतून आमी रिपेंडन्स करचे. Psalm 51 सोम्या म्हजी काकूत कर, म्हजी पातकां बोगशी, म्हजे दाय दाखय. परतून कुमसार वचून परतून म्हज्या मोगाचे न्हू आमी भावार्थान बिल्ड करून मुखार वचूंक जाय. खंडीत जावं तुमी हाता गेले हर एक कामाचे देवाची सकत देवन येताले. इम्पॉर्टंट म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या हाता गेल्ले कामांनी इम्पॉर्टंट हर एक दिसा हांवें भावार्थान जिवोवचे. एमोसाचे वाटे दोगांय जाणां शिसांची मुखां मळा बावल्ल्या बरी आसल्यार जेजू तांच्या भितर रिगल्या वेळार, जेजू तांच्या सांगात आयिल्ल्या वेळार, जेजू तांच्या बरोबर चल्ल्या वेळार तांची मुखां मळा फुलोवंक लागली. आज तुमची मुखां मळा आज बावल्ल्या बरी आसूंक नसो. आज जण एकल्यांची मुखां मळा बावल्या बरी आसल्यार जेजू क्रिस्ताचेर पातयेवणी दवरया. Acts of Apostles chapter 16 verse 31 म्हणटा की आज तूं बाचाव जातलोय आनी तुजे कुटांब बाचाव जातले. जेजू क्रिस्ताचे तूं भरोसो दवरताय, तूं बाचाव विजोवन घेताय, तुजे कुटांबी बाचाव विजोवन घेतले. त्या खातीर आज आमी सोम्याक अर्घा दिवया. आज सगळे तुमचे समस्ये खंयच्याय रितीन तुजे मुखामळ बावला जाल्यार आज त्या सोम्याक सांग, सोम्या तुजेर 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 मात्र हांव म्हजो भरवसो दवरता. आमेन. हे गायनात भाग घेवया. हांगाची एक लाईव्ह टेस्टिमनी आनी एक टेस्टिमनी आमी आयकुया. सर्वेस्पोर देवाकाच दिनवासन गावया, दिसायचो भोवरतो उल्हासान गावया. सर्वेस्पोर देवाकाच दिनवासन गावया, दिसायचो भोवरतो उल्हासान गावया. महाकार्या केल्यान सर्वेस्पोरा, विचित्रा केल्यान ताच्या उजव्या हातान. म्हजो नांव वाचतलो जियेतलो, अद्भुतां ताची सगळी वर्णितलो. सर्वेस्पोर देवाकाच दिनवासन गावया, दिसायचो भोवरतो उल्हासान गावया. सर्वेस्पोर देवाकाच दिनवासन गावया, दिसायचो भोवरतो उल्हासान गावया. म्हाका तूं आयकलोय कश्टान पावलोय, ओळादीक सोडवोनान म्हजो जालोय. देखून हांव तुका आज अर्घा दिता, तुजें नांव वाखाणून स्तुती गाता. सर्वेस्पोर देवाकाच दिनवासन गावया, दिसायचो भोवरतो उल्हासान गावया. सर्वेस्पोर देवाकाच दिनवासन गावया, दिसायचो भोवरतो उल्हासान गावया. सर्वेस्पोर देवाकाच दिनवासन गावया, दिसायचो भोवरतो उल्हासान गावया. सर्वेस्पोर देवाकाच दिनवासन गावया,
दिसायचो भोवतोन उल्हासान गावया दिसायचो भोवतोन उल्हासान गावया दिसायचो भोवतोन उल्हासान गावया पहिलेच तर देवाक हांव आर्गां दिता म्हाजो पाय खूब दुखो आसलो डॉक्टरान म्हाका उबें रावंक जाय नसलें मातशी किचनात उबी रावली बेगी बेगी खाटीर वचून बसा आतां म्हाजो जाय तो पाय बरो आसा आनी हांव आतां खूब बरी आसा प्रकाश ब्रदरीचे मागणी आयकोन तेचे सदांकाळ मागणी आयकता आनी दुसरी म्हाजी हें आसा म्हाज्या चेड्याक कामा बद्दल मागलेलें देवान ताका बऱ्यांतलें बरें काम दिलें म्हणून हांव देवाक कोटी कोटींनी आर्गां दिता आनी तो बरो आसा म्हज्या सरस्पर देवाक म्हज्या काळजांतल्यान आर्गां दिता ताणें केल्ल्या उपकाराचे 5 सक्स दिवंक आशेता सक्स दिवंक वेळ जाल्ल्याक म्हज्या काळजाच्या गुंडायतावन बोगसाणें मागता आनी पाश्चाताप पावता पयली साक जावन आसा म्हजी म्हाका एसिडिटी आनी कान दूख माथें दूख आशिल्लें हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन घालें आनी सदांच मागते रावली आतां म्हजी पिडा बरी जाल्या दुसरी साक्ष म्हज्या दुयेची कार्यामणी खंय दवरली म्हणून उडास नातुल्ली ती आतां मेळ्ळ्या ताका आर्गां तिसरी साक्ष भयणीचो चेडो शीक आसलो ताचे खातीर पेटिशन घाल्ल्या तो आतां बरो आसा चवथी साक्ष म्हाका ल्हान घरांत बरें घर फावो केल्ल्या देवाक आर्गां दिता पांचवी साक्ष म्हज्या घरा बडोत्री आयिल्ल्या खातीर देवाक आर्गां दिता म्हज्या जिवितांत ल्हान व्हड उपकार सदांच देव म्हाका फावो करना आसा म्हणून देवाक आर्गां दिता डिवायन मार्सी ग्रुपाक देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू जिजस प्रेज यू जिजस हालेलुया हालेलुया 5 बसोवण्यो आमी जाणीक उसारया 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया इसाया अविस्वर 60 वळी 1 जुवांव अविस्वर 8 वळी 12 इसाया अविस्वर 50 आनी 8 वळी 8 मलाकी अविस्वर 3 वळी 20 जुवांव अविस्वर 12 वळी 40 आनी 6 सांगाता म्हणया वेळार Isaiah chapter 60 verse 1 उठ पर सरीचा तुझो उजवाड आयला सर्वेस्परशी महिमा तुझेर पसरता John chapter 8 verse 12 जेजू परत्यान तांचे लेगी उलोवन म्हणालो हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचना पण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो Isaiah chapter 58 verse 8 तेन्ना फांत्या बरी तुमचो उजवाड पसरतलो आनी तुमचे गाय वेगीस बरे जातले तुमचे नितीवंतपण तुमच्या फुडल्यान वेतले आनी सर्वेस्पराची महिमा तुमच्या फाटल्यान येतली मलाकी चॅप्टर 3 वर्स 20 पण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्यांक नितीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणान भलायकी आसतली जॉन चॅप्टर 12 वर्स 46 हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला देखून म्हाका सत म्हणटलो काळोखान उरचो ना प्रेज द लॉर्ड म्हजें नांव जावन साबनेश डायस आनी हांव सदांच ब्रदर प्रकाशाचे मागणे सदां पळोवन आसा लॉकडावनांत नात म्हणसर हांव पळयत आसा देवान म्हाका म्हाजें इंत मस्त हें केलां काम केलां देवान बरें आमकां कश्टांत आनी वरांत पिडें शिडेंत वायट विघ्नां सगळींतन राखून हाडला ल्हान व्हड उपकार देवान आमकां करलेलो आसा पूण आज सकाळीं म्हाका ब्रदर प्रकाशाची मागणी सगळें आयकून घेतरीच मागीर हांव च्या पिवूंक बसलें च्या पितना हांव बकर खाती आसलें बकरी खायलें खावन घेतरीच म्हाका एक नमन जेवंक कशें जालें मागीर हांव उदक पिवंक म्हण भितर गेल्यार उदक पितना म्हाका उदक वचना जालें म्हजें भितर तो सगळें ते बाकेर सकयल देंवना जेवंक लागलें आनी मस्त भेन दिसलें म्हळ्यार अशें लागलें की आमी केन्नाय फ्लायटार वयतना वयर उरतना कशी आमकां एकदम धडक जाल्या भशेन जाता तशी जावन गेल्या भशेन जालें एक पटक अशें लागलें की हांव हेंचें जाता कोणा म्हण म्हजे जीव वयता म्हण तितलें हें जालें म्हाका पूण देवाचे उतार हांव मनांत आसलें म्हाका जेजू म्हाका बरें कर आनी म्हाका बरें जातालें हांव तारण दी आनी तारण मेळटलें म्हण तितले भितर म्हाका ते फाटींतल्यान अशें लागून घेवन गेल्ल्या भशेन सकयल्यान पास जालें मागीर म्हाका बरें जालें मागीर येवन बसलें हांव इल्ल्या वेळ हे व्हड उपकारा खातीर देवान म्हाका इंततान राखल्या खातीर काळजांतल्यान थँक्स दिता आनी ब्रदर प्रकाशा वरवीं आमी साबार देवाचें उतरां आमकां
आमचे काळजांत आसात, आमच्या मनांत आसात आनी रिपीट जालात. देव तांकां दराळ आशिर्वाद घालून दी, तेजे कुटुंबांक आनी ब्रदर प्रकाश आनी तेजे टिमांक दराळ आशिर्वाद पडून दी म्हण हांव मागतां. थँक्यू जिजस, प्रेज जिजस, हालेलुया हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव कुयतान उलयतां. हांवें म्हाका न्हीद पडनामू हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपा पेटिशन घायलोलें. तें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी आतां म्हाका न्हीद पडटा. आनी दुसरी टेस्टिमनी मुगे फ्रेंडा तें कुयट येवपा सोदतालें. 2 वर्सां जालीं. म्हळ्यार तेगे जायनासलो म्हणजे तें मेडिकला हें जातालें, फेल जातालें. सगळें 2 पाट मेडिकला फेल जाल्लें. मागीर तिसरे पाट कोण विजा काड तेका. मागीर विजा काडमू मागीर तेणें हांवें सांगिल्लें डिवायन मर्सी ग्रुपा हांवें पेटिशन घायलें, तेजे पासत मागायमू. आनी तेणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांवूय डेली रीड करीत रावलें. आनी तेकाय सांगिल्लें तें तुवें रीड करमू. मागीर तेंय रीड करीत रावलें. मागीर आतां तें तिसरे पाटी मेडिकला गेलोलें. आतां तेगे मेडिकल रिपोर्ट फीट येयला. तेका लागून हांव देवा आर्गां दितां. प्रेज यू लॉर्ड, थँक्यू जिजस, हालेलुया जिजस. इकडे आमचो हात आमी उक्तो दवरया. मोगाळ जेजू, तूं विस्वासी दयाळ काकूळदार जावन आसाय. तूं तुज्या भुरग्यांक केदीं सांडचेत आसलो आनी सोडचेत आसलो न्हय. सोम्या आज तुजी काकूत आमचे देवय, तुज्या रक्तान आमकां नितळ कर. सोम्या आयचो दीस जावं दी आशिर्वादाचो, बेसांवाचो, कुरपेचो. आमची मुखां म्हळ्यार बावल्ली मुखां म्हळ्यार उल्हास बरीत कर. सोम्या जेजू खतीन आसते जिवीत एक नंदनाचें जिवीत जावन दी जेजू. हाता गेल्ल्या कामाचेर तुजे आशिर्वाद देवन येवन दी जेजू. कश्ट विघ्न अनवरातन आमकां राखून उर. ह्या सकाळीच्या वेळा म्हज्या पुताक, म्हज्या दुवेक, म्हज्या नात्रांक हांव तुज्या मुखार उबारतां. सोम्या म्हज्या घोवाक, म्हज्या बायलेक, म्हज्या भावाक, म्हज्या भयणीक, आवय बापायक, माय मावाक हांव तुज्या मुखार उबारतां. जेजू प्रत्येक त्या सकाळीच्या वेळा तुज्या बोबागेत अमोलीक रक्तान तांकां धुवन नितळ कर, आशिर्वादीत कर. सोम्या ती भायर भितर येता आसतना तूं तांकां राखून उर. सोम्या प्रत्येक तर तुजे नदर लायलेलो कोणी निराशपणाक सांपडचो ना. आज ह्या सगळ्यांच्या नांवान तुजेर हांव नदर लायता. जेजू प्रत्येक एंटायर कुटुंब आमचे आशिर्वादांनी, बेसांवांनी, कृपेन भर म्हणून तुजेले परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू आमी कळयल्ल्या प्रमाणे ह्याच आयतारा 7 तारखेर आमचे आउटरीच दादर सॅल्वेशन चर्च 2:30 ते 5 वरां पर्यंत आसले. आमी मुखल्या दिसांनी मुखार लोटला त्या दीस कॅन्सल आसतले. देखील त्या दीस तुमच्या इगर्जेचं दैवीक कागोदच्या नव्यान तुम्ही भाग घेया. तसेच ब्रेस्ता, शुक्रार, सोनवार विशेष मांडावर मदर ऑफ गॉड चर्च मोगारनाड मँगलोर म्हणल्या सुवातेर व्हडा संख्येन येया. सांगा एकामेकाक जाणेकडचे गरजे तर माग्या. थंय अशें टेस्टमनी आयकून आमचो भावार्थ आनी घट करया. सकाळी 9 ते 4 वरां पर्यंत अर्गा वाकाणी शिकोण आनी पवित्र मिसाचें बलिदान आनी विशेष रितीन आराधन पवित्र सक्रामेंताचे पिडेस्तांक गरजे वता तरणाट्या भुरग्यांक जण एकल्यांक घेवन येया. ब्रेस्तार, शुक्रार, सोनवार आनी सोनवारा नायट विजील हांव आनी फादर बाजीलवास इतर ह्या जगात नायट विजील आसतले. शुक्राच्या दिसा हांव त्या सुत्र आसचो ना. सेंट जॉन द इवांजलिस्ट चर्च मरोल अंधेरी इश्ट प्रत्येक तर बॉम्बे जावन आसा. सकाळी 9 म्हणचे म्हळ्यार 10 वरां ते 3 वरां म्हणशेर त्या खातीर आमी त्या सुवातेर आसतले. हांव म्हज्या मोगाचे न्हू ब्रेस्तारा फर्स्ट ब्रेस्तार जो म्हयन्याचो आनी यूथ स्पेशल डे त्या दीस यूथच त्या दिसाचे आराधना मागणे चलून व्हरतली. तरणाट्यांक, भुरग्यांक आनी पिडेस्तांक वडिलां येया आनी पिडेस्तांक आनी जण घेवन येया. तशेंच इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश. म्हणजे मोगाचे न्हू लास्ट टायम आमी होली लँड टूर आमच्या इगर्जेतून केल्लो. इस्रायलच्या झगड्या द्वारे आमी मुखल्या दिसांनी दवरले. त्या खातीर आतां डेट जावन आसा. डेट तुमकां ह्या नंबरार दिताली. होली लँड टूर जुनांत आसतले. हांगाचो नंबर आसा 079907595666. थोडीच नांवां आसात. लास्ट टायमाची नांवां आसात आनी तातूंत थोडी नांवां जाय. कोणाक गरज आसा जाल्यार कुटुंबा समेत भाग्यवन स्वताच्या पैणार ह्या नंबरार कॉन्टॅक्ट करून तुमी तातूंत भाग घेवयेत. तशेंच म्हज्या मोगाचे माग्या आमी सदांत सोम्या तें बळवंत जावया. आमेन. परच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. लायव्ह 3 ते 4 बँड्रा इस्ट सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च. तुमकां येवंक आसा जाल्यार आज तुमी येवयात. भुरग्यां खातीर तरणाट्यां खातीर विशेष मागणें. आमेन. प्रेज द लॉर्ड ब्रदर. अर्गां तुका सोम्या, होगळ्याक तुका सोम्या, महिमा तुका सोम्या. हांव म्हजी देवान म्हाका केल्ल्या उपकाराची
टेस्टिमनी दिवंक अशें येता आनी देवा बापाक देवा पुताक देवा पवित्रात्म्याक हांव म्हज्या काळजाच्या गुंडायेतान अर्गां दितां. हांवें एक येवजण चिंतिल्लें, म्हाका एक बरें घर जायचें म्हणून आनी हांव सदां न्हीद मागतलीं. हांव पयसल्या गांवांत वावर करनासलीं आनीक म्हजें घर बऱ्या तरेन जालां. हांव देवाक हांवें चिंतल्याचेर न्ही चड बऱ्या रितीर बांयंत म्हाका उदक मेळ्ळें आनी त्या घरांत समाधान आसा म्हाका आनी म्हजें घर बऱ्या तरेन घरांत जावन म्हाका त्या घरांत उस्ती करूंक देवान म्हाका फावो केलां. आयच्या दिसाक हांव देवा बापाक म्हज्या काळजाच्या गुंडायेतान अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक ताच्या टिमाक हांव देवा कडेन देव बरें करूंक म्हणटा तांकां आनी देवा कडेन मागतां तांकां बरी भलायकी आनी देवाचें मिसांव वावर अशेंत मुंदारसून व्हरूंक तांकां बळ भलायकी दी म्हूण हांव मागतां. तशेंच आनीक उपकार म्हाका गर्स आसले हांवें मागिल्ले ते म्हाका देव फावो करतलो म्हणून खंडीत जावन हांव फाटीं येतां. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. I'm sending this testimony on behalf of my mother-in-law, Alice from Mangalore, for receiving healing of her left hand. During prayer service at Infant Jesus Ashram, Katkere, Brother Prakash was calling out some healing names. She wished some of her family members' names would be called out. After 2 minutes, Brother Prakash called out her and her nephew's names. Same day, by evening, her pain reduced. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हज्या धुवेचे साक्ष दिवंक आसयतां. म्हज्या धुवेचें भांगर भायर पडलें तें कितलें सोदल्यार आमकां मेळूं नासलें, पूण मागीर इल्ल्या दिसांनी आमकां तें भांगर मेळ्ळें. हांवें तेजे मदें पिटिशन घाल्लें मागूंक पासत आनी निरंतर मागतलें. तें मागीर 2 हप्ते 3 हप्ते उपरांत लागीं तें मेळ्ळें. तशेंच म्हज्या नातीक ताप येतलो, घडये सुटून ताप येतलो. डिसेंबरांत एक फावटी आयलो ताका. आतां परतून फेब्रुवारीन परतून तसोच ताका ताप आयलो, पूण हांवें पिटिशन घाल्लें. आतां तें संपूर्ण बरें आसा. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जीजस. हांव दुबयता ही म्हजी टेस्टिमनी दिवन आसा. म्हज्या प्रिवियस कंपनीन म्हजे वयर रिजन नासतना केस घालनासले आनी म्हाका गांवांक वचून तरी करनासले. त्या देखून हांवें म्हजी केस क्लियर जावन म्हाका बरें काम मेळचे खातीर पिटिशन घालें. आतां म्हजी केस क्लियर जावन म्हाका दुसरें बरें काम मेळ्ळां. ह्या खातीर हांवें देवा लागीं उपकार मानतां आनी टेस्टिमनी दिवन गळाय केल्ल्याक वखसाणें मागतां.